Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. South Goa district हॉस्पिटलान बेड्सांची आज संख्या 500च्या वयर गेल्ली आसा, तरी आसतना ह्यो बेड्स आमकां कमीच पडटात. आज जशे आमचे 500 बेडी क्रॉस जाल्ल्यो आसात, तरी आमचे दोतोर आसात ते त्याच नंबराचेर आसात आनी तातूंत कितें जाता की एक एकदां दोतोरूच पॉझिटीव जावपाक लागिल्ले आसात. आज आमच्या हॉस्पिटलान 6 दोतोर पॉझिटीव आसात, ताका लागून दोतोरांची संख्या मातशी कमी जाल्ली आसा. हें सगळ्यांनी आपल्या लक्षांत दवरचें. तशेंच नर्सी सुद्दां, एक दोतोर खुबश्या पेशंटाक एका बरोबरूच तपासता. लोकांनी मातशें समजून घेवपाक जाय, सगळ्यांक सगळो ट्रिटमेंट हांगा आज मेळटा. 250 to 270 अशें जाता दिसाक आनी हेंचो फूल क्रावड जाल्लो आसता. त्या कारणान सिरियस पेशंट हे ते सगळे लायनीन रावले वता ते एरियान. सो आतां आमी in a better way trial system follow up करतले. फ्लू ओपीडीचे कोण आहा तांकां फ्लू ओपीडी अरेंज करून जातली त्या प्लेसीचेर आनी तांकां डॉक्टर एसेस करतलो, थंय ट्रिटमेंट दितले आनी तांकां धाडटले. एक्सरे जाल्यार एक्सरे करतले आनी धाडटले. आनी सिरियस पेशंट ते डायरेक्ट कॅज्युलिटीन वयतले, कोणाक गरज आहा तांकां थंय ट्रीट करतले, डायरेक्ट ऑक्सिजन बी लावन हें करून मागीर एडमिशनाक वयतले.